सो सिवील सप्लायर्सांसान जो माल वयता पळय तो फेर प्रायस शॉपांसान सो फाटल्या दिसान जे तुमी सांगले तशें आतां कितें तुमी डिसिजन घेतलेलें पळय आमचे जे आसा आमकां गुदांवाच्यान तांकां व्हरचें पडटालें फेर प्रायस शॉप जी आसा गोंयांत अबावट 450 सगळ्यांक माल जे तांदूळ गंव कितें वॉटेवर तें घेवपाक गुदांवांनी वयचें पडटालें. आतां आमी कितें केलां आमी गुदांवाच्यान अप टू सोसायटी गव्हर्मेंट करता. म्हणजे गव्हर्मेंट करता तांकां तेंचे त्रास कमी जाले, तांकां दारां माल मेळ्ळो आनी लोकांकूय बेगीन मेळ्ळो. सो तांकां लागीं पावपाक एक्सेसिबिलिटी लागीं म्हणजे आमचे तेंचे फेर प्रायस शॉप आसा तेंची 450 शॉप्स कितले आहा ती तांकां सगळ्या हें आसा गंव तांदूळ सगळें वॉटेवर ते गोंयभर तांकां मेळटले. सो आतां लोकांचे ते सगळे तांकां जे मेळटले ते मागीर जे कंज्युमर जे आसात म्हणजे रेशन कार्ड तांकां बरें पडटलें आनी तांकां माल बेगिना बेगीन मेळटलो. सो फाल्यां कोण कंज्युमर म्हणूंक शकना बाबा हिंगा माल पावोंक ना हिंगा माल ना काबार कांयच ना तशें सामकें फास्ट क्वीक फर्स्ट टायम. सो हे केन्नाच्यान स्टार्ट करता तुमी? जालें 22 तारखेचे. 22 तारखेक.